भूमुगच्या इष्टनो तुमका नमस्कार. कर्मेल प्रेरण देवाच्या उतरच्या नियळाक स्वागत. आज सध्याकाळच्या 11व्या हप्त्याचो शुक्रार. आमचो नियाळ आम्ही पयले वाचपाचेर मुखारून व्हरतां. संपावलून कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र 11वो अध्याय वळ 18 उपरांत 20 आनी 1 तावन 30 पर्यंत. सांपावलून कोरिंथकारांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, साबार जण लौकीक संगते विशीं आपली बडाय उलयतात जाल्यार हांवें तशें कित्याक उलयनाये? ह्या परी स लोक आमकां त्राण ना म्हूण वळखल्ले वरवीं म्हाका लज जाल्यारय पर्वा ना. पूण कोणी मनीस आपली बडाय सांगोकू फुडें सरता जाल्यार पिशा बरी हांव हें म्हणटां. हांव बडाय सांगोकू फुडें सरता ते हेब्रेवकार, हांवूय हेब्रेवकार. ते इस्रायेलकार, हांवूय इस्रायेलकार. ते अब्रामाच्या संततेचे, हांवूय अब्रामाचेच संततेचो. ते क्रिस्तचे सेवक, मती भ्रश्ट जाल्ल्या मनशा बरी हांव उलयतसो दिसता. हांव ताचे प्रास आदीक क्रिस्तचो सेवक. तांचे प्रास जायते चड हांव वावुरलां. तांचे प्रास चड पोवटी बंदेन पडलां. लेख नातलेले मार हांवें केल्यात. कितलेशे पोवटी मरोन वाचलां. जुदेवलकचे 39 मार 5 पोवटी हांवें केल्यात. 3 पोवटी म्हाका रोतांनी मारला. 1 पोवटी म्हाका पात्रायला. 3 पोवटी म्हजे तारो फुटला. 1 रात आनी 1 दीस दर्येच्या उदकांत हांव उरलां. जायत्या म्हज्या पैणांनी म्हजे वयर आयिल्ले आपाय कितले म्हूण सांगचे. आपाय आवराचे, आपाय सोरांचे, आपाय म्हजेच देशी लोकांतावन, आपाय एर जातीच्या तावन, आपाय शेरांत, आपाय रानां मोल्यांत, आपाय दर्यांत, आपाय गतकी भावातावन. वावटी बरीत वावर करून कितल्योश्यो राती न्हीद कळोवन, भुकेन आनी तानेन साबार उपास काडन, हिंव तोडवन आनी पांगरण नासतना उक्तो पडोवन हांव जायतो कश्टालां. ह्या आनी एर कश्टा शिवाय म्हाका आसा दिसपडतो भार म्हणजे समेस्त पोवी साबाचो हुस्को. कोण तो भाऊ अस्कत आनी हांव ताचे पासत अस्कत काय भोगिना, वा कोण एकल्याक वायट देख मेळत जाल्यार हांव संतापान लासना. हांव म्हजी शिफारस उलयतां जाल्यार म्हजी अस्कत काय दाखोवन दितल्या संगतीची हांव शिफारस उलयतां. देवाचें उतर हें. देवाचो व्हड उपकार. सदांनीत कार्मेल प्रेरण आयकोनच्या भावा आनी भयणी, हाचें पयलें वाचप सांपावलूच्या कोरिंथकारांक बरयल्लें पत्र, दुसरें पत्र. ह्या पत्रांत हाचें बॅकग्रावंड जावन आसा सांपावलू अशें उलोवंक कारण कोरिंथ घरामध्ये जायते दुसरे क्रिस्ताचे नावी आपोस्तल आसले. ते क्रिस्ताचे सेवक म्हणून भोंवताले, उलयताले आनी जायतो लोक तांचो पटलाव करतालो. पूण हे सर पडकिरे आपोस्तल जावन आसले. क्रिस्ताच्या नांवान उलयल्यारय क्रिस्ताचें जिवीत ते जियेनातले. पूण क्रिस्तान नेम्यारलो आपोस्तल जावन आसा सांपावलू. तो पडकिरो न्ही, पूण नीज जावन क्रिस्ताचो सेवक म्हणून कोरिंथकारांक तो सांगता आयच्या ह्या वचपांत.
पूण आपूण नीज क्रिस्ताचो सेवाक म्हणून ताणें प्रूव करचें कशें? खंडीत ताचे कडेन ID कार्ड नासलें, कसलीच सर्टिफिकेट नासली, जेजून कसलीच सील मारून ताका एक प्रमाणपत्र दिवं नासलें. पूण आपूण नीज क्रिस्ताचो सेवाक म्हणून सांगचे खातीर आपलें जिवीतच साक्ष जावन त्या लोकांमध्ये तो उगडापाय करता. जायते जण आमच्या मदीं आमचे यशस्वी विशयंत आमी जायते उलयता. ह्या संवसारांत कितें आमी अचीव केल्या तर तें जावंक पुरो शिकपा क्षेत्रांत, तें जावंक पुरो आमच्या कामांत, तें जावंक पुरो आमच्या बिझनेसांत, तें जावंक पुरो स्पोर्ट्सांत आनी कितें यशस्वाची गणितां आमी जायते फावटी ताचे विशयंत बडाई उलयता वा ती हेरां सांगता आमी वांटून घेता आनी आमचे यशस्वी विशयान आमी उलयता. पूण सांव पावलो आपूण क्रिस्ताचो सेवाक म्हणून सांगूंक ताची व्हडली व्हडली कामां विशयंत उलयना. आपूण व्हडलो एक प्रसंगदार, आपूण जाणवायसो मनीस, आपूण असार्यां करता, म्हाका दमास्कस वाटेर जेजून आपडलो, कन्वर्तर केलो, अशें जायते ताचे यशस्वी विशयंत उलयना. पूण तो आपूण क्रिस्ताचो सेवाक म्हणून दाखोवंक आपल्या कश्टा विशयंत उलयता. क्रिस्ता खातीर, आपल्या मेस्त्री खातीर हांवें ससुल्ले कश्ट कितें म्हणली एक व्हडली पट्टीत तो त्या लोकां मुखार दवरता. आनी ती पट्टी आमी येदोळूच आयच्या वाचपांत आमी आयकली. दगदणी, कश्ट, अणवार, आपाई, ते एक एक कश्ट आमी आयकले तर मनीस जावन आमकां खंडीत वाचोंक साध्य ना म्हणून थोडे फावटी बगता. सांव पावलो म्हणटा कितलेशे फावटी हांव बंदेंत आसुल्लो. 1940 फावटी 5 फावटी हांवें मार केल्यात. 3 फावटी रोथांनी म्हाका मारलां. एक रात आनी एक दीस हांव दर्यांत आसुल्लो. 3 फावटी म्हजें तारू फुटलां. अशें जायते ताचे कश्ट आनी संकश्ट त्या लोकां मदें तो दवरता. आनी थोडे फावटी सांव पावलोचें जिवीत आमी पळयतना ह्या मनशाक इतले कश्ट सोसूंक ती सकत जाल्यार खंयतान आयिल्ली. आनी इतले कश्ट सोंसल्या उपरांत तो जिवंत उरोन सोम्याक साक्ष जाल्यार कशें दिता, कसो तो जिवंत उरलो म्हणलो एक व्हडलो मिस्टेरियस. भावार्थ एक सकत भावा आनी भयणी, खंडीत सांव पावलो बरी आमकां सर्वांक असलेच कश्ट येतीत आनी असलेच कश्ट आमी सोंसचे म्हणचे न्ही. खंडीत जिवितांत दिसपडते कश्ट आनी कुरीस म्हणल्यार आसात आमच्या कुटुंबांत, वैयक्तीक रितीन आमच्या समाजींत. जावंक पुरो थोडे फावटी पिडा शिडा, जावंक पुरो थोडे समस्ये आमच्या वैयक्तीक संबंधांत, अकालीक मरण, आपाजाई आमच्या जिवितांत. असले जायते कश्ट आमच्या जिवितांत येताना आमचो भावार्थ जाय आमकां एक प्रेरण आनी भरोसो. सांव पावलोक क्रिस्त आनी आपूण क्रिस्ताचो सेवक म्हणलो तो हुस्को आनी ते आपोणें खंयचेय कश्ट सोसूंक ताका प्रेरण जालें. आनी देवानी ताका सगळ्या कश्टांत राखलें.
आयचो वंजेली आमकां म्हणटा संवसारांत तुमची दिरवीं पुंजाय नाकात आनी व्हडलें दिरवें सर्गार तुमी पुंजया. आनी सांपावलोक क्रिस्तच जावन असलो दिरवें आनी तें दिरवें आपणावच्या खातीर आपलो जीव सयत तो ओगडावंक फाटीं सरोवना. सगळें ताच्या जिवितांत कश्ट अणवारां आपाय सगळें ताणें सोंसलें क्रिस्त म्हणल्यार दिरव्याक आपणावंक. हें सर्गींचें दिरवें, संवसाराचें न्ही. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, आमच्या जिवितांत इल्ले कश्ट येतना खंडीत आमी खंगल जावचें नाका, चंचल जावचें नाका. सोमयाचेर पातयेवया, इल्ले कश्ट सोंसया, दगदणी आमी भोगया क्रिस्ता पासत, ताच्या मोगा पासत. आनी असलो मनोभाव आमचे थंय आसा तर क्रिस्ता खातीर आनी ताच्या मोगा पासत हांव हें सगळें सोंसता म्हणून असलो एक आध्यात्मीक मनोभाव आमी रुतां केल्यार खंडीत कश्ट आनी दगदणी आमकां प्रेरण जातले. एक नव्या दृश्टिकोनाक आमकां एक स्फूर्ती जातली. हांवें केदाळे म्हणचें आसा, आवर सफरींग इज आवर पर्स्पेक्टिव्ह. म्हळ्यार आमची कश्ट आनी दगदणी म्हणलें तो एक आमचो दृश्टिकोन. आमी कशें हो संवसार देखता म्हणलें. जायते लोक कश्ट जाल्यार ते कश्ट म्हणून खाण घेनात, तेन्ना तांकां कश्ट ते मारिनात. जावंक पुरो थोडे फावटी सांत आनी कश्ट दगदणी क्रिस्ता भितर तांणी सगळें समर्पण केलें. तांकां ते कश्ट म्हणून भोगोवना, बगार क्रिस्त थंय लागीं येची ती मेटा म्हणून तांकां दिसलें. खंडीत ते भोवल्या संवसाराक ते कश्ट आनी दगदणी, पूण भोंवडटांत तांकां ते अनेक दृश्टिकोनांत तांणी पळोवंक शकले. भोंवडत आमच्या जिविताचे कश्ट काडना, बगार कश्ट आनी अणवारांत एक नवी दिशा वा नवे पर्स्पेक्टिव्ह म्हणटा दृश्टिकोनांत पळोवंक एक सकत दिता. निराशी करना, चंचल करना, बगार क्रिस्ताच्या नांवान मुखार वचोंक, देवाची खुशी करूंक एक व्हरतें उमेद आमकां जिवितांत दिता. सांत पावलोचें जिवीत तशेंच जालें. सगळें ताणें केलें क्रिस्ता खातीर. आपूण जियेल्यार मेल्यार क्रिस्ता खातीर तो म्हणलो. जिवितांत ताणें कश्ट भोगले तरी क्रिस्ता खातीर, तो मेलो तरी क्रिस्ता खातीर, आनी सगळ्यांत ताणें क्रिस्ताचे सेवक म्हणून क्रिस्ताकच आपलें जिवीत समर्पीत केलें आनी आपलें जिवीत सार्थक केलें. म्हज्या भावान आनी भयणीनो, तुज्या जिवितांत खंडीत निराशा आसतली, कश्ट आसतले, दगदणी आसतले. ह्या संवसारांत ते खंडीत आसात. विविध व्यक्ती मारिफात येतात, ह्या संवसारांत येतात, आमच्याच सूख समजणे वरवीं येतात, आमच्याच सुखी प्रमाणे सुखी जावन फाटकां धांवन येवंक पुरो. पूण खंगल जायनाका, भियेनाका. सगळे तुजे कश्ट सोम्यासाची वर आनी सोम्याक समर्पी, सोम्याचें प्रेरण इसार खंडीत तो तुका दितलो. ह्या सगळ्या कश्ट आनी दगदणी अणवारांत सांपावलूक ताणें राखलां तर म्हाका आनी तुका खंडीत राखचो नांगी, देव खंडीत राखतलो. एक घडीभर आमी दोळे आमी धांपया. सोम्या, जायते फावटी आमच्या जिवितांत कश्ट येतना आमी तुकाच दुरसले, हांव तुजे वयरच सवाल आमी उखल्ले. तुज्या मोगा खातीर
आमी इल्ले कश्ट सोंसूं जाय. ह्या वरवीं आमी भोंवाडटान वाडटा म्हणल्यार चिंतप आमच्या मोतीक येवना. ह्या पासून आमकां बक्षीस मेळया. आमच्या कश्टांत, आमच्या पिडेंत, आमच्या दगदनेंत, आमच्या निराशपणांत तुजें येवजन पळोवंक, तुजें येवजन समजोवंक आमकां कृपा दी. आमेन. भोवन आनी भयणीनो, आयचें किर्तन आयच्या पयल्या वाचपाचो विशय मुखारून व्हरता. खरी एक पोटी तशेंच किर्तन वाचपाचो विशय, पयल्या वाचपाचो विशय मुखारून व्हरता. आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पावलो आपणे सोंसलेल्या कश्टां विशीं तो उलयता. शुभ वार्ता प्रसार करचे थंय कसले कश्ट आपणाक सोसूंक मेळ्ळे म्हूण. कश्ट सोसूंक मेळ्ळ्यार त्या कश्टां विशीं ताका निराशा ना, तशीन उसारिना. बदलाक त्या कश्टा मुखांतर आपणाक देवाक महिमा दिवंक साध्य जालें म्हणचे एक सकारात्मक चिंता पळय ताचे थंय आसा. पॉझिटिव्ह एटिट्यूड. त्या कश्टा मुखांतर देवाक महिमा दिवंक म्हाका फावो जालें न्ही म्हणचे एक व्हडपण ताचे थंय आसा. आनी जर ह्या कश्टा वयर ताका जैत जोडूंक फावो जालें जाल्यार ताका जवाब आयचें किर्तन दिता. किर्तनाचो श्लोक म्हणटा, सर्वय कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पोर नितीवंताक निवारता. नितीवंतपणाची जिणी पावलो जियेलो, कश्ट संकश्टांत तो देवाक प्रामाणीक उरलो देखून देवान ताका निवारलो. जर आमी देवाक प्रामाणीक रावता, ताका विश्वासी रावता, तर आमकांय देव निवारतलो, सांबाळतलो, राखतलो. ह्या एका बरवशा संगी ही कीर्तनात आमी मागया. श्लोक. सर्वय कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पोर नितीवंतांक निवारता. सर्वे कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पोर नितीवंतांक निवारता. सर्वेस्पोराक हांव सदांच दिन वाचतलो. ताची वाकण स्तुती कळनासता म्हज्या वोंटाचेर आसतली. सर्वेस्पोरा वरवीं म्हज्या आत्म्याक वडवीक मेळटा. हें आयकून दुबळ्या धाकट्यांक संतोश जावं. सर्वे कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पोर नितीवंतांक निवारता. म्हजे सवय मेळोन सर्वेस्पोराची कीर्त गजया. एका ताळ्यान आमी सकट ताचें नांव हसिया. सर्वेस्पोराक हांव मेळोंक गेलो, ताणें म्हजें आयकलें आनी आयकून सर म्हज्या कश्टा अनवरांतलें म्हाका ताणें निवारलें. सर्वे कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पोर नितीवंतांक निवारता. ताचेर दोळे लावन रावतले संतोश बरी जातात. तांची मुखामळां लजेन केदींच वावनात. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्पोरान ताका जाप दिली आनी सगल्या अनवरा अकंतांतलो ताका निवारलो. सर्वे कश्ट अनवरांतली सर्वेस्पोर नितीवंतांक निवारता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवेदार देव, बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगेच्या इश्टनो, कालच्या दिसा आमी बाळूक जेजूचें नवेन करता आसतना आनी नवेनाची 9 मिसां भेटयत आसतना इस्रायल आनी इराना मदें शांती स्थापन जावचे खातीर विशेष रितीन मागलां. आनी आमचे मागणे आनीकी मुखारून वयतलें. तुमी तुमच्या मागण्या वेळार ह्या एका विशेष गरजे पासून मागोवंक विसरूंचे न्हय. आमचे भाव आनी भयणी जायतीं जाणां कुटुंबाची ह्या गांवांनी काम करते आसात. दिसपडतो ग्रास सोडून कुटाम सांबाळते आसात. सुमेची काकुळतो आमी हांचेर मागया.
संगतच आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आम्ही मोगान उडास करता. प्रत्येक जाऊन फादर राजेश डिसोजा कर्मेलीत, सिमोना डिसोजा लंडन टाउन, डेविड नेथन डिकुन्ना बेळतंगडी टाउन, सिल्वियन नोरोन्ना बेंगलोर टाउन, जोशुआ एंटनी रोड्रिगस हेग्डेकट्टा सिरसी टाउन, शाल्विन तियोन क्रास्ता त्रासी कुंदापूर टाउन. जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमका हॅपी बर्थडे म्हणता. देवाची आशीर्वादा तुमचेर आमी मागता. सांगतच देवदेन लुसी डिसोजा पांगळा, उबाल्ड लोबो कुप्पे पदव मंगळूर हांकां, तशेंच केत अंतावो अहमदाबाद टाउन सर्विस पर देव सासनीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. जुलियाना डिसोजा बेंगलोर टाउन जन्मदिवस संभ्रमता. तिकाय जन्मदिसाची शुभाशय देवाची बेसांव. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायसो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.